हळदूचो तरणाटो जानूस गोन्साल्वीस हाका 23 सप्टेंबराक मरण आयिल्लें. ताची सोयरी विदेशांतल्यान येवप आशिल्ल्यान ताची कूड गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या शवागरांत दवरिल्ली. पूण थंयच्या घाळपणाक लागून ताच्या कुडीचो दुसऱ्याची कूड म्हूण विलो लायलो. ताच्या घरच्यांक ताचे निमणे संस्कार लेगीत करूंक मेळनात. ताच्या उगडासाक हळदूच्या लोकांनी बुधवारा राती मेणवाती घेवन शांततायेन मोर्चा काडलो. हळदूकारांनी शांतीकायेन हो मोर्चा काढून जानूज हाज्या आत्म्याक शांती मेळची म्हूण देवा लागीं मागले अशें हळदूचे रहिवाशी अमरनाथ पणजीकर हांणी सांगले. आमचो भाव यानूज गोन्साल्वीस हाका 23 तारखेर मरण आयले आनी दुर्दैवाची आनी दुखाची गोश्ट की आमी ताका मातयेक लावंक शकले ना. हळदूच्या लोकांनी थारायले की आमी एक कँडल लायट मार्च करून एक शांतीकायेन एक हांगा एरसेनार एकठांय जावचे. आनी यानूस हो संगीत प्रेमी आसलो, एक बरो पेंटर आसलो, एक बरो खेळगडो आसलो आनी एक बरो मनीस आसलो. तो आमकां आयज संवसारांत ना जाल्लो आसा आनी आमकां सगळ्यांक दिसलें की आमी सगळ्यांनी हळदूच्या लोकांनी एकठांय येवचे आनी आमकां गोंयभर लोकांनी साथ दिलो. आमी देवा कडेन मागता की यानुसाच्या आत्म्याक शांती लाभची. हळदूचे लोक शांतीकायेन ही कार्यावळ आयोजीत केली. कसलोच बोबाळ करिनासतना देवाची प्रार्थना करीत यानुसाच्या घरा कडसून आमची कँडल लायट सुरू जाली आनी चलत ज्या वाटेन यानूस येतालो आनी वतालो त्याच वाटेन ही कँडल लायट मार्च आमची हांगा पावली आनी शांतीकायेन हांगा आगळ्या वेगळ्या तरेकेन आमी तेच्या आत्म्याक शांती मागची अशी पावची अशें आमी देवा कडेन मागले. आनी ह्या खिणाक जायत्या लोकांनी आपल्या मना काळजांतल्यान यानुसाच्या उगडासान गीत गायली आनी खास करून ताचे फॅमिली मेंबर तांच्यांनी हांगा आमच्या बरोबर गीत गावन देवा कडेन मागणे मागले की यानुसाक सरकार बरे राज्य दिवचे ताच्या आत्म्यांक शांती लाभची. जानुजाच्या घरच्यांनी हळदूच्या लोकांचे उपकार आठयले. चलूंक जायना अशा जाणट्यांनी लेगीत ह्या मोर्चान वांटो घेतलो अशें थळावो रहिवाशी सावियो फिगेरेदू हांणी सांगले. On behalf of the family of Yanush, I want to say thank you to Hळdunkars. So the Hळdunkars have shown the way of how they can behave and how they can conduct a procession in such a nice and orderly and loving manner. People of all ages, old people who cannot walk, they have come all the way, they have attended the procession, and for that we are very grateful to them. And thank you very much to the people of Hळdona. You have shown the people of Goa the way of how to do things. Bureau Report, Prime.